मातेवा प्रमाणे सुवार्थ, अध्याय 23. शास्त्र्या आनी फारिसेवा विशयांत जेजू सत्राय सांगता. उपरांत जेजू लोकांच्या जम्या लागीं आनी आपल्या शिसा लागीं उलोवन म्हणालो, शास्त्री आनी फारिसेव मोयजेचे बसकेर बसून आसात, देखून ते तुमकां सांगतात ते सक्कड तुमी करा आनी ते शिकयतात ते तुमी पाळा, पूण ते करतात तेच परी तुमी करिनाकात, कित्याक ते सांगूंक सांगतात पूण आपुणूच करिनात. जड आनी व्हांवूंक तांकां नातले बरे बांदून मनशांच्या खांदार ते चडयतात, पूण आपुणूच ते उखलूंक एक बोट लेगून हालयनात. सर्व आपलीं कामां मनशांनी पळोवंक जाय म्हणल्या इराद्यान ते करतात. आपल्या कपलार वा बावल्यांक बांदलेल्यो विंचणारी उतरांच्यो सामड्या पट्ट्यो ते रुंद रुंद करीत वेतात आनी आपल्या आंग वस्त्राचे गोंडे लांब लांब करीत भोंवतात. फेस्ता परबांनी पंक्तीर पयले जागे आनी सिनेगॉग सभेंत मुकल्यो बसका तांकां जाय. पेंटे सालांत लोकान तांकां सलाम केल्यार आनी राब्बी म्हळ्यार तांकां बारीच खुशी. पूण तुमकां कोणेय राब्बी म्हणून उलो करचें नाका, कित्याक तुमचो राब्बी एकलोच आनी तुमी समेस्त एकामेका भाबाव. संवसारांत कोणाकच बापा म्हणून उलो करिनाकात, कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो आसा सर्गार. मेस्त्री म्हणून तुमकां कोणेय म्हणचें नाका, तुमचो मेस्त्री एकलोच क्रिस्त. तुमचे भितरलो जो कोण चड व्हरतो ताणें तुमचो साकर जायसय. जो कोण आपणाकच व्हरतो करता ताका देव खालतो करतलो, आनी जो कोण आपणाकच खालतो करता ताका देव व्हरतो करतलो. कपटीपणाचें खंडन. हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिसेवानो, कपटी तुमी! सर्गींच्या राज्याचे दार मनशांक तुमी मुखामुखी दामतात. तुमी जावन भितर रिगनात आनी रिगोवंक सोदतल्यांकी रिगोवंक सोडिनात. हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिसेवानो, कपट्यानो! एकच एक शीस करचे खातीर दर्यो आनी गांव म्हूण अर्दो संवसार तुमी मरतात आनी एकलो मेळटाच तुमचे प्रास दोड्यान ताका यमकोडाचे शिक्षेक पात्र करतात. हाय तुमकां हेरांक वाट व्हरून वेतल्या कुरड्यानो! तुमी म्हणटात, कोणी देवाळाच्या नांवान सोपोत दीत जाल्यार तें कांय व्हड न्हय, पूण देवाळांतल्या भांगराच्या नांवान सोपोत घाल्यार तो ऋणी जाता. कुरडे आनी मूर्ख तुमी! खंयचें व्हड, भांगर की भांगर पवित्र करता तें देवाळ? ह्या शिवाय तुमी म्हणटात, कोणी वेदीच्या नांवान सोपोत दीत जाल्यार तें व्हड न्हय, पूण तिचेर अर्पिल्ले काणिकेच्या नांवान सोपोत दिल्यार तो ऋणी जाता. केदे व्हडले कुरडे तुमी! खंयचें व्हड, काणीक की काणीक पवित्र करता ती वेदी? तर जो कोण वेदीच्या नांवान सोपोत दिता तो वेदीच्या आनी तिचेर आसलेल्या सर्व वस्तूंच्या नांवान सोपोत दिता. जो कोण देवाळाच्या नांवान सोपोत दिता तो देवाळाच्या आनी तांतू निवास करता त्या देवाच्या नांवान सोपोत दिता. आनी जो कोण सर्गाच्या नांवान सोपोत दिता तो देवाच्या शिंयासनाच्या आनी ताचेर बसलेल्याच्या नांवांनी सोपोत दिता. हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिसेवानो, कपट्यानो, वर्तलावांचो शेपीचो आनी जिऱ्याचो दांत एक वांटो तुमी देवाक दितात, पूण नियमशास्त्रांतलो चड गरजेच्यो संगती म्हणजे न्यायनीत, दया माया आनी विश्वास तुमी सोडणो सोडल्यात. ह्यो तुमी करूंकच जाय आसलेल्यो संगती, पूण त्योय सोडच्यो न्हय. वाट व्हरतल्या कुरड्यानो, किमास तुमी घालतात, पूण खरें सगळेंच गिळतात. हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिसेवानो, कपट्यानो, कोपां आनी ताटां तुमी भायल्यान नितळ करतात, पूण भितरल्यान तीं भरल्यांत लुटीन आनी स्वार्थान. कुरड्या फारिसेवा, कोप पयलें भितरल्यान नितळ कर, तवळ तें भायल्यानी नितळ जायत. हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिसेवानो, कपट्यानो, सुनो काडल्या फोंडा बरी तुमी. भायल्यान ते सोबीत दिसतात, पूण भितरल्यान तांतू भरून आसात मेल्ल्यांची हाडां आनी सर्व तरांची कुसाडाय. तशें तुमी भायल्यान भागेवंत म्हण दिसतात, पूण तुमचे भितर भरून आसा सगळें कपटीपण आनी अक्रम. हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिसेवानो, कपट्यानो, प्रवाद्यांचे फोंड तुमी बांदतात आनी भक्तांच्यो समाधी तुमी नेटयतात आनी म्हणटात, आमच्या पुर्वजांच्या काळार आमी आसल्या जाल्यार प्रवाद्यांचें रगत वारोवंक तांचे सांगाता आमी केदींच मेळटे ना. अशें तुमी प्रवाद्यांक जिविशी मारिल्ल्यांची संतत म्हण तुमचेच तुमी साक्षीदार. बरें तर तुमच्या पुर्वजांचे माप तुमी भरा. हत्त आज्ञानो, आज्ञाच्या पिलानो, यमकोडाचे कॅस्तींतले तुमी सुटचे म्हळ्यार कशें? देखून हांव तुमचे मदें धाडटलो त्या प्रवाद्या, जाणट्या आनी शिकोवणदारा पैकी थोड्यांक तुमी जिविशी मारतल्यात आनी कुर्सार जोडटल्यात आनी थोड्यांक तुमच्या सिनेगोगांनी जेरबांद मारतल्यात आनी शहरान शहर धांवडावन दगदितल्यात. ह्या पासत निरापराधी आबेलाच्या रक्ता थावन देवाळा आनी वेदी मोदे तुमी जिविशी मारिल्ल्या बाराकियाच्या पुता जाकारियाच्या रक्ता पर्यान तुमी वारयिल्ल्या सर्व निरापराधी रक्ताक फावो जाल्ली ख्यास्त तुमचेर बेसतली. सतच हांव तुमकां सांगता, ह्या सर्व रक्ताची ख्यास्त हे सस्तीचेर बेजोवंक आसा. जेजू जेरुसालेमा पासत रडटा. ये जेरुसालेमा, जेरुसालेमा, प्रवाद्यांक जिविशी मारतल्या आनी तुजे सरशी धाडलेल्या दुतांक फातरायतल्या. जशें एक कोंबी आपल्या पिलांक पाकाट्या पंदा एकठांयता, तशें तुज्या भुरग्यां बाळांक एकठांवक कितले फावटी हांव आशेलों, पूण तुवें म्हाका सोडलें नाय. पळय तुजें देवाळ, हा देवान तें सांडलां. सतस हांव तुमकां सांगतां, सर्वेस्पराचें नांवें येता तो सदैव. म्हूण म्हणसर ह्या फुडा म्हाका तुमी पळोवचे नात. आमेन.